सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 26 वोल 33 तावन 40 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 24 verses 33 to 48. तेच घडये उठोन ते जेरुसलेमाक पाठीं गेले. ते 11 जण तांचे सवे हेर सांगाता जमोन जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, समी कोरस्सो जिवान जाला. सिमांक तो दिश्टी पडला. तोळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मरतना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयता आसतना जेजू तांचे मदेगांत येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणलो. ते सगळे घाबरले आनी आपूण एक मेल्लें देखता गाय म्हणून चिंतून ते आखांतले. पूण तो तांकां सांगी लागलो, तुमी कित्याक घाबरल्यात? तुमचे मतीन तुमी दुबावतात कित्याक? पळया म्हजे हात आनी पांय, हांवूच तो. म्हाका हात लावन पळया. म्हाका आसात तशें मेल्ल्याक मांस हाडां आसनात. अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले. तितले संतोशान विचमीत पावले की संगत सत मानूंक ते आनीकी दुबावतले. देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांय पुणी खावंक आसा? तांणी ताका इंगल्यार बजिल्ले माशलेसो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखारच खेलो. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, ह्यो स्तुत्यो संगती तुमच्या सांगता आसलेल्या वेळार हांवें तुमकां सांगिल्ल्यो. मोइजेच्या नियमशास्त्रांत, प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयान कितें बरोवन आसा तें सर्व घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांचे मोतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलप आसो आनी पत्क्याच्या बॉक्सांचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू करून सर परजांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतींक साक्ष. देवाचें उतर हें वांखणी तुका क्रिस्ता. सोमी खरोच जिवंत आसा. त्या जिवंत जेजूच्या नांवान जेजूक मेळोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, थोडे जिओलॉजिस्ट, घनी विज्ञानी म्हणटा आमी तांकां, धरणी पंदां कितें पुरो आसा म्हूण सोदून काडचें. तांचो एक पंगड गुड्या सुवात्यांनी, पर्वतांनी, दोंगरांनी खंयसर भांगर मेळटा म्हूण सोदून आसले. आनी त्या दोंगराक वेच्या वाटेर एक गांव आसलो. त्या हळ्ळेंतल्यान, त्या गांवांतल्यान, त्या लोकां मदल्यान तांकां वचूंक पडटलें. सदांय ते वेताले, सोदनां करूंक वेताले त्या गुड्या सुवातेर, दोंगराचेर, आनी फाटीं येताले. जैतो काळ सोदनां केल्यार तांकां कांयच मेळोंक ना. पूण जाल्यार तांणी सोदचें सोडूंक ना. अशें सोदून सोदून आसतना कोण औचित्य एका दिसा तांकां भांगार आसलो गुडोच मेळ्ळो. तो सगळो गुडो भांगारान भरिल्लो. आतां कितें करचें? सगळ्यांक कळ्ळें हो भांगार आसा तो गुडो. तुवें एकामेकाक तांणी सांगलें, कोणाक सांगूंक वचनाकात. आतां आमकां जाय जाल्ले हातार आमी हाडूंक नात. देखून फाल्यां गुटान आमी येवया. देखून कोणाक अशें आमकां मेळ्ळें, सोदुल्लें आमकां मेळ्ळें म्हूण कोणाकच सांगूंक वचनाकात म्हणून एकामेकाक सांगून तांणी भास दिली, ना कोणाकच आमी सांगना म्हणून, आनी फाटीं गेले. आनी दुसरे दिसा सर तयाराय करन ते येवन पावले त्या गुड्याक. आनी कोणताना त्या गांवचो लोकय हाताराक येवन आयलो थंय.
हे कोणटात गुडो कोणटात बंगाराच्यो कितें म्हणटा तें आयन ओर म्हणल्यार बरी गोल्ड ओर तातूंत भांगार आसलें तें पुरा माती ओट्टू करतना व्हडलेसो लोकी कोरें पिकास कान घेवन आनी कितें पारय कान घेवन हातारां कान घेवन तें आयलो व्हडा संख्यान. हे विजमीत पावले. हांकां कोणें सांगलें आमी एकामेकाक सांगलें कोणाक सांगचें न्ही म्हणून हांकां कोणें खबर दिली आनी एकामेका म्हणाल आमी कोणी खबर दिवंक ना. सकडांनी म्हळ्यार आमी कोणी सांगूंक ना. तर हांकां कशें कळ्ळें. तर हांच्या लागीं विचारया हे हातारां कान येवन आयल्यात कोरें पिकांच पारे कान येवन आयल्यात हांच्या कडेन विचारया तुमकां कशें कळ्ळें सायबा. हांगासर भांगार लिपोवन आसा तुमकां कशें कळ्ळें. ता लोकां मुखेली म्हणालो सदांय आमी तुमकां पळयतल्या तुमी गुडो भोंवन येतल्यात आनी पाटी वेतल्यात वेतानाय पळयतल्या पाटी वेतानाय पळयतल्या पूण हांगा भांगार आसा तुमकां कोणें सांगलें. आमी सदांय तुमकां वेतानाय पळयतले पाटी येताना पळयतल्या कशें तुमी येतल्यात थंय पाटी येताना खंतीन बेजारान येतल्यात पूण काल सांजेर तुमच्या तोंडार आसलो हांसो संतोश उल्हास पळोवन आमकां कळ्ळें हांकां मेळ्ळें म्हणून. कितें पळोवन कितें मेळोन कशें कळ्ळें. कसलो संतोश हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना काय मेळोंक ना. ह्या गणी विज्ञानिकी जायते दीस सोदता कांय मेळोंक ना पूण एक दीस तांकां मेळटस तांचो संतोश दडतो न्ही इतलो की तांच्या तोंडारच सगळ्यांक कळ्ळें कितें म्हणून मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. कोणें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. भोव बरी साक्ष बाबा रिक्षान दिली सकाळीं आयकलें तुमी खंय जाल्यार तो काम करतात ताका रिवॉर्ड मेळूंक ना वय मू हांव इतलें वावुरता दीस रात वावुरता जाल्यार म्हाका मेळोंक ना सगळ्यांक मेळटा वय मू. आनी मानी जेजू सांगलें हांव इतलें वावुरता न्ही म्हाका मेळोंक ना पूण कोणाक सांगलें जेजू कडेन सांगतना दुसऱ्या म्हयन्यान ताका जेजून दिलें गी ना ताका मेळ्ळें गी ना मेळिल्लें ताणें कोणाक दिलें आनी जेजूक दिल्या उपरांत ताणें कितें सांगलें उपरांत डिसेंबरान ती ताकास जानेवारीन ती ताकास फेब्रुवारीन ती ताकास कोणें दिलें वाव. पळय आनी एक धाकले आयकतना आमचे धर्न हालाजे बाबा भयणीनो तुका म्हाका आमकां आनी कित्याक मेळोंक ना कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां आनी मेळोंक ना. आमी रॉंग जाग्यार सोदून आसा. हांवें सांगलां न्ही जॉनी आनी टोनी खाणी उडास आसा जॉनी रोनीची खाणी उडास आसा. जॉनी कितें करतालो इलेक्ट्रीक खांब्या पोंदा कितें गी सोदतलो सोदता कांय मेळना ताजो इश्ट टोनी येता रोनी येता ना कितें सोदता रे जॉनी सुय भायर पडल्या सोदता म्हणलो खंय हांगा सोदताय सुवी गी ल्हान सुई भायर पडली ती मेळटा गी दोळ्यांक दिसता गी ते सांजेर
मस्क मस्क काळोखार दोगी सोदता सोदता निमाणे कोणाक मेळना रोणी सरता जोणी खंय पडल्या रे घरा खंय पडल्या हांगा कितें सोदताय हांगा बरो उजवाड मेळटाय तशें हांवें सांगलें न्ही हन तन सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हन तन सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें खाना जेवणात हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें खाना जेवणात हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना काय मेळोंक ना आतां तुका म्हाका आमकां कितें मेळोंक नातलें आतां मेळ्ळां कितें आमी सोदुल्लें गांवान गांव सोदुल्लें जाग्यांनी सोदुल्लें संतांच्या नांवान सोदुल्लें कितें तुका आनी आमकां मेळोंक ना पूण आतां मेळ्ळां खाना जेवणान सोदुल्लें आमाल पिवानान सोदुल्लें पिकनिकाक सोदुल्लें मेळोंक ना पूण आतां कितें मेळ्ळां सांगा ग्रेस कायांत सोदुल्लें आनी कितें दुडू भांगरांत आमी सोदुल्लें आज बदकेंत आमी सोदुल्लें मेळोंक ना पूण आतां मेळ्ळां कितें तें दिलें कोणें मेळ्ळें म्हाका मोकोदान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें कोणें तो मेळ्ळा तर तुमकां समाधान मेळ्ळा तो मेळ्ळा तर तुमकां संतोश मेळ्ळा तो तुमकां मेळ्ळा वय तर तुमकां धैर्य मेळ्ळा तो तुमकां खरेंच मेळ्ळा वय तर तुमकां जिवीत मेळ्ळा तो खरेंच तुमकां मेळ्ळा तर तुमचें तें दिसून येत कशें ह्या गाणी विज्ञानी पाठी येताना पळय तांच्या तोंडार दिसलें तुमकां मेळ्ळें म्हणून समजायचे रिजल्ट पळोवन फाटी येताना कळटा वो पास गी फेल गी म्हणून वय की न्ही इसारची गरज आसा सांगा रिजल्ट पळोवन उडकी मारून येता जाल्यार बरें कळटा तुमकां येता क्लिपान घालून येता जाल्यार नापास देखून वापास पण आज आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत नापास जावंक नजो वापास वचोंक नजो आज आमी कशीं आसा जें म्हणल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां कळटलें एका लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 26 व 33 सावन 48 पर्यंत लूक चॅप्टर 24 वर्स 33 to 48 तेच घडये उठून ते जेरुसलेमाक पाटी गेले तांच्या गांवाक वेतले ते एमावसाच्या वाटेर ते आसले एमावसाक वचून आसले ते दोग जाण शिस पूण जेजूची वळख जाता ते फाटी येतात खंयसर फाटी येतात कितें बरयलां ते जेरुसलेमाक न्ही कितें बरयलां पयली वळ तेच घडये तक्षणा मरी मगदलेनी जेदना जेजू तिका भेटलो तक्षणा ती गेली खंय शिसांक एलिझाबेथ अशी कोणाक एलिझाबेथ आयली आतां मगदलाची मरी जेदना जिवंत जेजू तिका भेटलो खंय गेली ती दुसऱ्या दिसा गेली एका हप्त्या उपरांत गेली न्हू एक म्हयन्या उपरांत गेली त्याच घडये संतोषाची खबर त्याच घडये पास जाल्ली खबर त्याच घडये खासदार जावन 12 वर्सां उपरांत बरी खबर आसा गुरवार जाल्या म्हणून त्याच घडये खबर कोर्टान केस विन जाली त्याच घडये ना गे रावतात गे तुमी सांगा आज जेजू तुका मेळ्ळो तर त्याच घडये ते एमावसाच्या वाटेर आसले त्या जेजू भेटलेल्या उपरांत कितें करतात तेच घडये उठून ते जेरुसलेमाक पाटी गेले रोडोन गेले कंतीन गेले
जेजूक भेटिल्ल्या उपरांत येताना ते तांकां पुरो जाला वय मू जेरुजालेमांतल्यान ते भायर सरले एमावसाच्या वाटेर ते आसले सोलोन ते गेल्यात आतांचे बरी आमकां गाडयो नात टोंगा नात गोडे नात वय मू येताना गेल्ली वाट जायती आसा पुरासान आसा वय मू पूण जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत पुरासान आसाय वाट लांब दिसताय पयलीं लांब दिसताय देखून हांवें सांगलें जिनियेच्या पळयणार सौम्या म्हजो खरो मोगत जिनियेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट जिनियेच्या पळयणार सौम्या म्हजो खरो मोगत जिनियेंतल्या हर एका गरजान आनी म्हज्या ह्या 30 वर्सांच्या मिसांवासो जैतासो शेवट काल म्हणटात उद्देशी वत्तू मात न्ही गुटवो जबरदस्त थोडे फावटी हांवें चिंतचें कोणाकी पडून वचूं ना हांवें करच्या कामांत हांवें चलून वरच्या कामांत जावं पळय ह्या एका कामांत तुमची सेवा आसा उरतली इतलीं कामां आसात हाका लग्ती जाल्लीं कोणाकी पडून वचूंक ना जाल्यार म्हाका कांय फरक पडना खंयच्या कामांत बिजी आसा खंयच्या कामांत पडोन आसा खंयच्या कामांत माथ्यार वजें घेवन आसा कोणाक पडोन वचूंक ना म्हज्या कुटुंबाच्यांक ना सैऱ्या धैर्याक ना हांगा येवन बरें जोडिल्ल्या कोणाकच पडोन वचूंक ना तुमकां बेजार जावंक पुरो आयकतना पूण म्हाका कांय फरक पडना कित्याक तुमकां सांगाता घेवन हांव हिंगसट कामां करिना पावलां सांगिल्ल्या प्रमाणे पिलिपिकारां बरोवन आवस्व 4 वळ 13 म्हाका बळ दितले आसोवें ऐका म्हाका बळ दितले आसोवें सर्व संगती करूंक हांव शकता करूंक शकता देखून जायते फावटी चॅलेंज जावन घेतला हांगा आसले गेली कोणी गेल्या म्हणटा ताचो जागो खाली जालो जावं परत ताचो भर म्हजेर पडटा म्हणून म्हाका कांय फरक पडना कित्याक म्हणल्यार तुमकां समजावचें गर्व न्ही अहंकार न्ही कित्याक कितें बरयलां म्हाका बळ दितले आसोवें सर्व संगती करूंक म्हाका सांगात दितले आसोवें म्हाका धैर्य दितले आसोवें म्हाका गिन्यान समजून जाणवाय दितले आसोवें म्हाका आदार दितले आसोवें आयच्या दुसऱ्या वचपान तुमकां आयकोंक मेळटा तिका वाचून काड मागीर ताजो नियाळ करया जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचत 2 वळी 1 ते 5 वयर कितें बरयलां जेजू आमचो आदार म्हाका आदार दितले आसोवें संगती हांव करूंक शकता हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता तुमी जोडी जाय ताजो आदार तुमी आपणायचे ताजो सांगात तुमी सतमान जाय ताजें हजरपण तुजें सवें तर कोणी आसून दिया वचून दीत मरोन दीत कांय फरक पडना कांयच फरक पडना हें सांगूंक हांवें खुशी वरची ताजो अनुभव जाल्यार तक्षण ते उठतात आनी पाटी वेतात पुरासान लेखीन आसतना वायट कितें वाट आनी की लांब वाट म्हणली लेखीन आसतना ते कितें करता अशीच तेच घडये उठोवन ते जेरुसालेमाक पाटी गेले पण चिंतून पळय नियाळ करा भाव भयणीनो ती उरबा खंय जावन आयिल्ली तो संतोष मात तें धैर्य ती सकत तें बळ परच्या शिकोवणी सांगलें म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक करनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका गेले कित्याक आपणाक मेळिल्लें हेरांकी मेळासय आपणे पळयल्लें हेरांकी कळासय आपणे पळयल्ल्याक हेरांनी पळयसय पळया आमकां रेखा थंय 11 जण आनी तांचे सोबे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे 11 जाण परच्या आंतवांतले दारां किळी घालन जुदेवांच्या बियान आसले ती वळ वाचून काड जो सांजेला वचो 20 वळ आनी वळ 20 वास जॉन 20 वर्स 20
इतले म्हणून जॉन चॅप्टर 20 सॉरी 19 तो न्हय ओके. त्या साईतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शिसदारान आपण भितर एकठांय जावन आसले. हां तवळ जेजू तांच्या मोदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. आनी सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरली. सोम्याक देखतस ताका मेळटस. शीस पुताच्या पयले भिरांत कावजेनी आकांत जुदेवांचें बें वडिलांचें बें श्रेश्ठ यासकांचें बें पदवेदारांचें बें ह्या कुटुंबाच्या सान्यांचें बें तुमकां सान्या थोड्यांक आनी की जेजूक तुमी भेटोंक ना देखून तुमकां भिरांत. उक्त्यान सांगता हांव जेजूक तुमी आनी की भेटोंक ना तुमी जेजूक मेळोंक ना देखून तुमकां भिरांत. खरेंच तुमी जेजूक मेळ्ळ्यात तर जेजूक तुमी पळयलां जाल्यार भिरांत आसचें ना. आमी म्हणटा न्ही भिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू. भिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू. मागीर जेजू आसल्यार मात भेना. जेजू तुजे थंय आसा म्हणून तुका खात्री आसल्यार मात भेना भिरांत ना कावजेनी नाकान ना चिंता ना. पूण हे आसात थंय पूण पळय ते लिपोवन आसात तें 11 जाणां सोय आनीच थोडे आसात तेच ना. ते म्हणटाले सोमी कोरोस जिवन जाला सिमांक तो दिश्टी पडला. सिमांक दिश्टी पडला कित्याक सिमांक दिश्टी पडलो आदल्या आयतारा न्ही आदल्या हप्त्यान तुमी आयकलें मू मासली धरतना सिमांक आनी ताच्या सांगात्यांक 7 जाणांक दिश्टी पडलो की ना. सिमांवनी येवन हांकां सांगलां आतां एकल्यान सांगलें थोड्यांक पावना. हांगा 5 जाणां आमी देवाचें उतर दिता जाल्यार तुमकां थोड्यांक आयकूंक नाका म्हळ्यार सत मानूंक नाका. थंय सिमावन वचून सांगलें जुवान वचून सांगलें. आतां तेंय सत मानिनातल्याक आतां हे दोग एमावसाच्या वाट्यार आसले ते दोग वचून सांगतात. ताच्या पयलें मरी मागदलानान वचून सांगलां. पळय न्ही पोरच्या सुविशेशांत म्हळ्यार हातूंत शुभवार्तांत आमी आयकलां तोमासा तुवें पळयलें देखून तूं सत मानताय न्ही. पळयनासतना सत मानतले कितले आमी पळयलाय पूण आत्मीक दोळ्यांनी आमी सत मानतांक ना. देवाचें उतर आयकून आमी सत मानतांक ना. आमी भागी वैगी न्ही. दुबाव आसा गी आसा जाल्यार डावट आवट बिलीव देखून ताणें सांगचें. आतां म्हणटात सिमांव न्हू सोमी कोरोस जिवन जाला सिमांक तो दिश्टी पडला. तवळ वाटेर आपणा घडिल्ल्या संगती विशांत आनी उंडो मोडटना पळय न्ही साक्ष कित्याक दिजे म्हणल्यार जागचे खातीर भाव भयणीनो आमकां मेळिल्लें आमी दांपून दवरचें न्ही. एकामेकाच्यो साक्षी दोगांच्यो साक्षी तेगांच्यो साक्षी आनी जायत्यांचो साक्षी सोम्या थंय तुजो बावट कसो घट जाला म्हूण तुवें एकामेका आमी सांगतना हेरांचो बावट घट जाता. खाली युट्यूबार तुजें नांव येजें म्हणून साक्ष दिनाकात. जावं बरं म्हाका ह्या भावां बरी हांगा देवाचें उतर दिवंक जायना पूण म्हज्या बावटाची एक साक्ष आसा. ही साक्ष आयकोन तरी हेरांचो बावट घट जायचे. एक ल्हानसो ते दाखलो बाबा रिक्षान दिलो एक ल्हानसो दाखलो एक ल्हानशी करणी जेजू थंय ती आयकतना हेरांक बगलें गी ना. आमी त्याग केल्यार आमकांय आमी पयलें मेळिल्लें जेजूक दिवन ताका अर्गां दिल्यार ताची उडवीक उलयल्यार आमकां आनीक मेळटा गी ना कळ्ळें गी ना. अशें 10 जाणांनी अशें 10 दाखले दिल्यार हांगासर एकल्याक तरी दुबाव आसा गी सगळ्यांकी तांचो भावार्थ घट जाता आसलो. आतां हे 2 जाणी वचून पळयांनी कुटसितात. ते कितें म्हणाले तवळ वाटेर आपणा घडिल्ल्या संगती विशांत आनी उंडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. हांव केदाळे साक्षी आयकतां जायत्या पयलीं अक्रिस्तांव भावते पूण क्रिस्ताची वळख जाल्ल्या तक्षण म्हाका मेळिल्ल्या तक्षण हांव आयकतां. कित्याक म्हाका जेजूची वळख ना म्हणून न्ही
म्हाका संतोश जाता. कितले असले साक्षी आयकता म्हाका व्हरतो संतोश जाता. हळे तांकांय जेजूची वळख जाली न्ही. म्हजो भावार्थ आनी घट जाता. जिवांत जेजू तें आनी म्हजो भावार्थ बरो पातयेन विश्वास आनी तीर जाता. आसा पूण आनी घट जाता. अखंड भावार्थ म्हणल्यार तीर भावार्थ, दृढ भावार्थ, स्ट्रॉंग फेथ. देखून देवाचे उतार दितना आनी रूप, उल्हास, आनी चड कितें म्हणटात प्रेरण, आनी चड उर्बा. ह्यो पुट्टू खाणयो न्ही, ह्यो अपुट्टू खाणयो. पुट्टू न्ही, अपुट्टू. देखून खरोच जिवंत आसा. हाची शिकून ती जेजू खरोच जिवंत आसा. दुबाव नाका. उरले आसात ह्या आमकां कळीत ना. उरले आसात ह्या आमकां. जोहान एवंजेला 3:13. जॉन चॅप्टर 3:3. सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. कोणूच सर्गी सोडून गेल्लो ना. काल तशें एक ल्हानशें संगीताचें कार्य पळयतना नांव वाडदीक तो आमच्या भारतांत नांव वाडदीक कोरियोग्राफर. नांव सांगा. नांव क्रिस्तांवचो तो. सगळ्या आंगार टॅटू आसा ताज्या. टायट टी शर्ट घालून, जिन्स घालून, हाफ स्लीव्स टी शर्ट घालून तो आसलो वेदीचेर. पूण सगळ्या ताज्या हातांचेर, बावळ्यांचेर सगळो हात पुराय टॅटू. टॅटू म्हळ्यार समजता मू? जेजूचो आसा. जेजूचो आसा. जेजूच्या मुखामळ आसा. मागीर इल्लो पळयतना पुरो दुसऱ्या धर्मांत आसल्या सक्कड देवांचें आसा. हेपटी हांवें चिंतलें, कोणाची वळख आहा तुका? जायत्या काणयेन तूं आसाय जाल्यार, जायत्या काणयेन तूं भोंवताय जाल्यार कोणाची वळख आसा तुका? सकड एकच न्ही साबी भगवान एक म्हणल्यार बरें जालें. तशें जावं नजो तुका आनी म्हाका. आमकां साबी न्ही, आमकां सबका एक. सबका एक. तुजो स्वामी म्हजो स्वामी, तुजो देव म्हजो देव. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो. तोमासान म्हणल्यार बरी. जोहान एवंजेला 20 आनी वळ 29 गी. जेजूची खरी वळख जाताना ताणें कितें म्हळें? तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा. त्या दिसता तोमासा कितले सोमी आसले, कितले देव आसले सांगा. जेजूची तुका खरी वळख जाल्या वयत तोमासा बरी म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजू कितल्या देवांची वळख आसली? चिंतन पळया. मनीस जावन संवसाराक आयले जेजू कितल्या देवांची वळख आसली. एका खऱ्या निजा वय म्हज्या देवा, म्हज्या देवा. म्हाका कित्या खऱ्या निजा देवाक ताणें उलो मारलो वय बापा तुका अर्गां दिता म्हूण खऱ्या देवाक ताणें अर्गां दिली वय तशें जाय जे तुज्या आनी म्हजें आमचें भावार्थी जिवीत. आनी बऱ्यांतलें बरें एक चिंतन म्हणयत आज भावा रिक्षानंद दिलें. हांव संतोश पावलो. आनी ह्या जाग्यार मात तुमकां हांवें तें शिकयलां. मागणी मुखार हाडूंक न्ही. मागणी मुखाराची गरजच ना. आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आमी अर्गां दिताना तो दिवनूच मागची गरज आसा. देखून हांवें हें सत म्हाका कळीत जाल्लें घडीत हांव खंयच्याकी मागोवंक वचना, कोणा खातीर मागोवंक वचना. बदलाक हें सांगता, येदळ दिल्ल्या देण्या खातीर, येदळ केल्ल्या उपकारां खातीर, येदळ खान जेवण पिवण नेसन आसरो आदार बिडार दिवन राखून सांबाळ वेल्ल्या खातीर, येदळ पर्यंत कुडीची बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर, बऱ्या मनशाचो सांगात एकवट दिल्ल्या खातीर. थोडे अशें मागोवंसर केल्यार वेळ पावना. येवनूच आसा लायन उदकाची, जर वाळच्या बरी वाळूनच आसा तितली. पूण आमची तेसावां तुमकां तेसावां चड दिसतात, आमकां बेसावां चड दिसतात. जेजूची खरी वळख तुका जाताना बेसावां चड दिसायचे न्ही, तेसावां. समजता ना? जेजू थंय तुका जिवीत लाभलां तर तुज्या दोळ्या म्हाका कितें दिसता तुका? बेसांव बेसांव.
तुज्या कुडीचेर बेसांव, तुज्या जिवाचेर बेसांव, तुज्या आत्म्याचेर बेसांव, काना जेवणाचेर बेसांव, हर एक कामाचेर, पयनाचेर, वावराचेर. आनी तूं ताका अर्गां दिताना येदोळ केल्ल्या उपकारांक तो अर्गां दिताना आनी दिवचें सोडटा कितें आनी कितें चड मापान दिता. पळय म्हजीं भुरगीं आमी दिल्लो उडास आसा तांकां, वय की न्ही. तुमी परत कोणें तुमकां कुमो केल्या जाल्यार तांकां परत्यान तुवें केल्ली ती कुमोक हांव केन्नाच विसरूंक जायना, परत सांगतना त्या मनशाक संतोश जाता आनी मुखल्या गरजेन तो तुका पावता की ना. पूण तुवें दिल्लें कान गेल्लो पानान त्या पात्राड घालें, गरज जाली वयस मेलो म्हणून गेलोय, मेळ्ळ्यार मागीर उडासी ना तुका. केदो दिल्ले तेदो तुका परतून दिता गे, कोट घालून धांवून येता. दिल्लो उडास ना तुका, केल्ले उपकार विसरालाय, आतां परतून विसरून कायलाय, गेट आवट म्हणटात की ना तुमी. म्हणटात हळे तुमी म्हणटात तर तो म्हणना गे. तेका भावने मागची गरज ना, सांगची गरज. केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता बापा, अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता, अर्गां दिता बापा, अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां. ते दळा ते सांगताना कितें जाता मुखार. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगांत येवन उबो पळय रावलो. जेजूच आयलो. जेजूक मुखार दोन उलयताना जेजूस ते हजर जालो भाव भयणीनो. जेजूची महिमा तूं उलयताना, जेजूची वडवीक तूं उलयताना, जेजूक अर्गां तूं दिताना, ताजो उपकार तूं पावडटाना, जेजूस थंयसर. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां किर्तन 22:3 ऐका, Psalm 22:3 कितें म्हणटा. तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. बसून सकला येता खंय. ताची स्तुती करतना ताका अर्गां दिताना ताजो उपकार पावडटाना कितें जाता. सोम्या विशयांत उलयताना आतां हांगा सोम्या विशयांत उलयताना गे सोम्याचें हजारपण हांगा इमिडिएटली जाता भाव भयणीनो. आनी जर तो सोम्या विशयांत उलोवच्या बदलाक हांव संवसाराचें कितें उलयतां, सोम्याचें हजारपण हांगा म्हाकाय पळोवंक मेळचें ना, म्हळ्यार आत्मीक रितीन तुमकांय तें बगूंक पावोवंक जावचें ना. देखून तो सांपाल म्हणटा कोरिंथांकारां बरोवन 9:31 वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवं. 1 Corinthians 1:31 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवं. पळय न्ही म्हाका जाल्लें बरेंपण, ताका जाल्लें बरेंपण, हांवें पळयलां म्हणटा आनी हे सकट पळयले सकट सत मानता. देखून जेजू तक्षण ते हजर जाता. देखून आमी एवढं गायलें, खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा. खंयसर दोग वा थेग सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगांत. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो, जिवे तांचे भेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो, जिवे तांचे भेसावांनी. तिका सोम्या विशयांत उलय. हांवें जायते सांगलां एकलो आसतना सोम्या कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना सोम्या विशयांत उलय. सोम्या विशयांत उलयतना सोम्याचें हजरपण थंय जाता. कशें हांगा जालें, कितें जालें. जेजू अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगांत येवन उबो रावलो. तांचे मदेगांत तांचे येवन उबो रावलो आनी समाधान समाधान घेवन आयलो. जेजू विशयांत उलयल्यार समाधान, आमी एकामेका विशयांत कोबऱ्यो उलयल्यार असमाधान, अशांती. कोणी तुमी जेजू विशयांत उलयता जाल्यार थंय झगडें आसचें ना. कोणी जेजू विशयांत उलोवन खंय झगडें जाल्लें आसा गे. तुका जेजूतां समाधान मेळ्ळें, संतोश मेळ्ळो, मोग मेळ्ळो, मायपास मेळ्ळो म्हणून जेजूची वडवीक उलयतना जेजू हजर जाताना समाधान घेवन येता. ताजे कडेन आसा समाधान, ताजे कडेन आसा शांती, ताजे कडेन आसा उजवाड, ताजे कडेन आसा मोग, ताजे कडेन आसा सुटका, ताजे कडेन आसा सोडवण, ताजे कडेन आसा तुज्या हर एका कश्टांक अनवरांक परिहार. आमी कोणा उलो मारता. खाली ताजी वडवीक उलयल्या पुरो वाटो उक्त्यो जातात. तो हजर जाता मात्र तुका वाट दाखयता. ते सगळेच घाबरले आनी आपूण एक मेल्लें देखता हांव गाय म्हणून. पळय आनी जेजू जिवन जाला म्हणून पेद्रून सांगलें. ह्या मोसाच्या वाटेर आसल्यान तांणी सांगलें उंडो मोडटाना. आतां उंडो मोडीचें जाल्यार वारें येवन उंडो मोडताय. सांगा
वारें येवन उंडो मोडटागे ताणें वारें पळयल्लें गे खाली सावळी पळयल्ली गी जेजूक रूप पळयल्लें वय मू जाल्यार उरल्या चकट आनी त्या गाणी सांगल्या रे पेद्रून सांगलें ह्या दोगांनी सांगल्या रे जेजूक पळयतस ते सगळेच घाबरले कितें म्हणून आणि आपण एक मेल्ले देखता मेल्ल्यांक पळोवन जाता गे कोणे मेल्ल्यांक पळयलां पळया न्ही गे मेल्ल्यांक पळोवन जाता जेजू सांगता मुखार मेल्ल्यांक पळोवंक जायना म्हणून पळय मुखार आयका पूण तो तांकां सांगी तो तांकां सांगूंक लागलो तुम्ही कित्याक घाबरल्यात कित्याक घाबरल्यात तुमच्या मोतीन तुम्ही दुबावतात कित्याक वय हांव सांगी ना गे म्हणून कित्याक दुबा पळय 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 जेजू सांगता इतलें पेद्रूची साक्ष आयकल्या उपरांत मात्र न्ही ह्या दोगां एमोसाच्या वाट्यार आसल्या त्या दोगां शिसांची साक्ष आयकल्या उपरांत जेजू खुद्द हजार जाल्ल्या उपरांत हे दुबावतात अबा तसो जाल्यार सरी आमच्या मदें जालाय सांगलाय कोणी जेजूक भेटुल्लो तुका कोणी आमकां कोणी सांगुलो आसा ह्या एमोसाच्या वाट्यार ह्या उंडो मोडटाना जाल्लो अनुभव कोणी तुका म्हाका सांगुलो आसा ह्यो जेजू खुद्द हांगा इतले फुडें आमी शुक्रारचे सोनवारचे सांगाता मेळ्ळ्या खुद्द येवन हांगा उबो जाल्लो आसा ना न्ही पूण गरज आसा ते कोणी सांगनासतना जेजूक पळयल्लो सांगनासतना ह्या जेजू अनुभव जाल्लो सांगनासतना हांगा देवाचे उतार आयकून आज आमी सत मानता गी ना गे आमी सत मानता वय मू कोणा सांगात आसा हांव भावार्थान हांगा सांगाता मेळोन आसा जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळोन जेजू हांगा हजर आसा म्हणून आमी सत मानता आतां जेजूक सत मानल्या उपरांत हें आसा गब्बराहट आसा गे दुबाव आसा गे सवालां आसात गे कितें समस्या आसात गे पळया चिंतून पळया आतां जेजू आसा गी ना गे म्हणल्या वेळार मात दुबाव वय गी न्ही जेजू हांगा ना म्हणून तुज्या मतींत आसल्यार मात तुका भिरांत वय गी न्ही जेजू हांगा आसा म्हणटाना भिरांत ना संतोषत वय मू वय गी न्ही जेजू आमच्या सगळ्या सांगासर आमी सांगाता मेळ्ळें जेजूच्या मोगान आमी सांगाता मेळ्ळें वय मू ताका कळीत आसा की हांगा आयिल्ले सकट तुमी भावार्थी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळ्ळें ताका कळीत आसा ताचे कडेन विचारची गरज ना देखून आमी पाटी वेताना तो आमकां दिवन धाडटा भियेनाकात दिवन धाडटा समाधान शांती आतां दिवन धाडटा म्हळ्यार हांगा कोणी पयशां खातीर आयले जाल्यार पयशे दिवन धाडटा आमी चिंतिनाकात तो आयलो आनी कितें म्हणालो समाधान तुमकां म्हणालो वाच मुखार पूण तो तांकां सांगी लागलो तुम्ही कित्याक घाबरल्यात तुमच्या मोतीन तुम्ही दुबावतात कित्याक दुबाव कित्याक पळया म्हजे हात आनी पाय हांवूच तो पळया न्ही गे जेजूची कूड मायाक जाल्ली वय म्हणटा फोंडान नातले वय की न्ही हांगा आसा गी ना तूं पळया न्ही गे जेजू कुडी भितर येवंक साद आसा कुडी कूड तावन भायर वचूंक साद आसा वय वय की न्ही आतां सबारान सावप तूं मेल्लो न्ही मेल्ला ताजी कूड खंय गेल्या कुसोन माती जाल्या ताजी हाडां मोडूंक नात वय आतां हाडां कित्याक मोडूंक नात हाडां मोडल्यार मागीर परतून कूड आतां हांगा बिल्डींग जाता बिल्डिंगाक कॉन्क्रीट घालच्या पयलीं बरें करून हें घालतात कुत्ताय तुमी रॉड इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयल्या तुमी अशें करून कित्याक तें आमच्या कुडीन हाडां आसल्या बरी हें पळय कन्स्ट्रक्शन कशें येयलां कोत्ताय तुमकां इंजिनियरांची आयडिया कशी जाल्या कोत्ताय आमच्या कुडींत आमकां कोण घट्ट निट्ट सिदा दवरता आमकां बेंड करता तेन्ना पुरे स्टडी कन मागीर हें पळय सोदून काडलां तेव्हा ते JCB आसा वय काम करता वय ते कशें सोदून काडलें कोत्ताय कुर्ल्यो पळोवन तुमी आसतात हेलिकॉप्टर विमान कशें सोदून काडलें जाणा ते तुमी गिरगिटांक पळोवन त्यो गिरमिट्यो कोत्ता तुमकां वारा रुपच्यो ना गे ह्या सुकण्यांक पळोवन भाव भयणीनो आज जायती जानवाय देव तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता पूण आमकां दोळे आसून आमी पळयना कान आसून आमी आयकना पूण देवाचें उतर आयकता आमकां ही जानवाय सर्गीची जानवाय लाभता जेजू कुडींत हजार आसा देखून तो म्हणटा ये आनी पळया ताचे पयलें ताणें दाखोवणें तोमासाक ती वळ वास 28 जॉन चॅप्टर 20 वर्स 28 थंय ताणें हात दाखयले कडवळी दाखयलें तोमासाक आयका जॉन 20 वर्स 28 27 उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुझे बोट हांगा हाड तुजें बोट हांगा हाड
म्हजे हात पळे, म्हजे हात पळे. तुजो हात मुखार हाण, म्हज्या कडवळान घाल. आता जितले पटी जेजू दिश्टी पडलो तो मनशा रुपारच मनशा कोडीन तिथे दिश्टी पडलो. तिबेरियस तेरवाच्या तडीर तो मनशा रुपार दिश्टी पडलो. केळायले हात खानी अनसू काय म्हणतात उक्तें केलें कडवळ खानी अनसू तो थंयसर दिश्टी पडलो. मात्र न्ही भाव भयण, तो सर्गा सोडून येताना तसोच सोडून गेला म्हणटा देवाचे उतार. आता हे म्हजें उतार न्ही. अपोस्तलाची कृत्यां वचवरी 1 वळी 11 ऐका. अपोस्तलाची कृत्यां वचवरी 1 आणि वळी 11. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? आता थोड्यांक जेचे पिंतूर घाल्ल्यांक सवाल असल्यांक आतां जाप हांगा आसा, म्हजी न्ही देवाच्या उतरांची. जायत की देवाचे पिंतूर जेचे पिंतूर पळयल्यांक थोड्यांक जायना, तांकां तांच्या भावार्थाक अडकळ. देखून तसल्यांक हांगा एक हांगा कितें म्हणटात जाप आसा ऐका. हो हो, तुमच्या मदलो वयर उखलून वेला तो जेजू, जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयतात. जिवंत जेजूक जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून गेल्लो पळयतात, तसोच परत्यान येतलो. परत्यान तो तसोच येतलो. तुमी पळयतल्यात. तो वाऱ्या रुपार सोडून गेल्लो न्ही. सांगा, जेजू वाऱ्या रुपार सोडून गेल्लो गे. सांगा, वाऱ्या रुपार सोडून गेल्लो गे. मात्र न्ही लुकाच्या वांजेलांत वचो 26 वळ 50 आनी 1 ऐका. लूक 24:51. लूक 24:51. आशीर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकलो जालो. तो तांचे तावन मेकळो. कसो तांकां दिश्टीक पडलो जिवान जेजू तांच्या मुखार तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबान वेलो. आनी ताका सर्गाक उबो आनवेलो म्हणटा देवाचे उतार. ताका सर्गाक उबो आनवेलो. कुडयात्म्या समेत जिवंत जाल्ल्या जेजूक, रुपांतर जाल्ल्या जेजूक. सांगल्यार तुमकां सारकें समजता. रुपांतर जाल्ल्या जेजूक. मात्र न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचवरी 1 वळ 18 ऐका. जुवांच्या वांजेला वचवरी 1 आनी वळ 18. कोणेय देवा केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. बापाच्या गोपांत आसा खंय. ताच्या एकल्याच पुतान जेजून आमकां वळख करून दिल्या. ह्या अपोस्तलाची कृत्यां वचो 7 वळ 50 आनी 5. Acts chapter 7 verse 55. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. वाऱ्या रुपार नांगी, पिसोळ्या रुपार, उजवाड्या रुपार, खंयच्या रुपार? जिवान जाल्लो जेजू ताका दिश्टी पडटा. नाजाल्यार ताका वळख मेळची ना. स्तेफानाक जिवान जाल्लो जेजूत, किळायल्लो जेजूत, कुर्सार काडलो सो जेजू, कडवळ उक्तो जाल्लो सो जेजू, पांयांक केळे मारलो तो जेजू. देखून हांगा जेजू म्हणटा आतां फाटी ह्याच्या शुभ वर्तमानेक मेल्ल्यांक मांस ना हाडां नात. म्हाका हात लावन पळय, म्हाका हात लावन पळया. म्हाका आसात तशें मेल्ल्याक मांस हाडां आसानात. मांसा रक्तान तो आसा पण मनशा सैंबार तो ना. मनशा रुपार तो आसा, मनशा सैंबार ना. केदिंगस ना. ताचें सैम पयलें कितें आसलें? देवाचें सैम. बापाच्या सैंबाचो. पयलीं बापाच्या जीवन आसतना बापाच्या जीवन जाल्ल्या उपरांत किंचित मनशाचें सैम म्हणलें ताचें तें ना. खाली कूड मात्र. आमी त्या कांतारान म्हणलें न्ही गे, वडोल आमी गायलें त्या कांतार. शब्द आतां मनशा रुपांत जिवे जालो, मनशाक आतां देव कोण कळीच. अंधकारांतल्या संवसाराक उजवाड जालो, पातकी मनशाक आपल्या शब्दान साल्वार केलो. शब्द आतां मनशा रुपांत जिवे जालो, मनशाक आतां देव कोण कळीच जालो. अंधकारांतल्या संवसाराक उजवाड जालो, पातकी मनशाक आपल्या शब्दान साल्वार केलो. शब्द मनीस देवाचें उतर सांगता की ना. जुवांचो वंजेला वचवरी 1 वळ 14. जुवांचो वंजेला वचवरी 1 वळ 14. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. मनशा रुपारच तो दिश्टीक पडलो. जिवान जाल्लो जेजू मनशा रुपार दिश्टीक पडलो. जिवान जाल्लो जेजू मनशा रुपार सर्गाक सोडून गेलो.
ताका पळयल्ले आसात साक्ष, ताका पळयल्ले आसा दर्शनांत स्तेफानान, तो कसो वयर गेला तसोच येतलो म्हणून. देखून ते जेजू सांगता मेल्ल्यांक मांस ना हाडां नात काय. ऐका, म्हाका आसात तशें मेल्ल्याक मांस हाडां आसाना. मांस हाडां आसानात, कित्याक ते आत्मे, ताची कूड जाल्या माती पोडू, पूण जेजूची कूड माती जावंक ना. देवाच्या उतरां प्रमाणे देखून तो रितो फोंडू. आयकालां ती शिकून पडच्या 2 हप्ते पयलीं ताजो फोंडू खाली आसलो. खाली लुकटा मात्र, रेवडायलेलो तुवालो मात्र, आनी वेरोनिकान दिल्लो तुवालो मात्र चोसून गेला. पूण तो जिवंत जाला. मेल्ल्यांक आसात तशें अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले. थोमासाक एकल्याक दाखयलो. आतां सगळ्यांक दुबाव आशिल्ल्या सगळ्यांक ताणें दाखयले. ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले की संगत सत मानूंक ते आनीकय दुबावताले. थोड्यांक आनीकय दुबाव, वय गी न्ही गी सोपान गी न्ही. थोड्यांक देवाचे उतार आयकतना सोपान म्हूण चिंतात गी म्हणून, म्हळ्यार न्हिदेंत आसा जाल्यार. सोपान न्ही भाव म्हयने, न्हीज न्हीज. जेजून खरोच जिवंत जाला, जिवंत आसा. देखून ताणें सांगलां न्ही जुवांच्या वंजलांत वचून 14 आनी वळ 19 हांव जिवंत आसा. देखून तुमी म्हजे सगळ्यान जिवंत आसतल्यात, जियेतल्यात. ऐका जॉन 14:19. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंक ना, पूण तुमी म्हाका पळयतले. तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. तुमी ती स्टोरी न्ही, खाणी न्ही, ते खरें जिवीत घडीत. गुलशन एस्तेरा विशयान तुमी आयकलां न्हू पुरो. पाकिस्तानान गुलशन एस्तेर म्हणून जल्मातावन ताजे पांय कितें म्हणटात आंगळे पांगळे, ताका उठोवंक जायनातलें. जायते तांणी डाक्टरां सशीं वेलें आनी तांच्या धर्मान कितें करूं जाता तें सकट केल्लें पुराय. 19 वर्सां पर्यंत ताका न्हिदल्या कडेन जावन उठोवंक जायनातलें. खंयच्या डाक्टरा सशीं येयल्यार सगळ्या संवसारार नांवाडी जाल्ल्या डाक्टरा सशीं वेल्यार कांय जावना. पूण ताका मागीर कोरान वाचतानांत ताजोच मुस्लीम ते कोरानांत ताका अजापां विजमितां सर्यां केल्ल्या जेजूची ताका वळख जाता. आनी तें तो धर्मग्रंथ वाचून कोरान वाचून जेजूक वळखता मात्र न्ही, त्या घडी थंय जेजूक उलो मारता. कोणा वरी साथ दिना, पूण तुजे वरी साथ दे, तुवें करून दाखयलां जेजू म्हणून जेजूक सत मानून तें जेजूक उलो मारनासतना सगळ्यांनी ताका सोडून सगळ्यांच्या हातांत कांय बरेंपण ताका जावन येतलां. त्या वेळार संपूर्ण तरेन जेजूक तें समर्पण जातना आनी जेजूक उलो मारतना एका रातीन जेजू ताका दिश्टीक पडटा. त्या बुकांत ताणें खुद्द बरयलां. गुलशन एस्तेर म्हळ्यार काणी न्ही, तें आतां हें आतां खंय ब्रिटनांत आसा, इंग्लंडांत आसा. देवाचें उतर परगट करून जेजूक परगट करना आसा. देखून भाव भयणीनो ताका जेजू दिश्टीक पडटा. कशें हांगा शिसांक दिश्टी पडलो तसोच दिश्टीक पडटा. ताणें त्या बुकांत बरयलां. जेजू ताका दिश्टीक पडलो, ताका नांवान उलो करता खंय, ताका उलो केलें खंय कितें म्हणून. आतां ताजें नांव एस्तेर, गुलशन. ताका नांवान उलो केलो खंय, आपले हात दाखयले आनी आपूण जेजू तूं म्हाका उलो मारतलें न्ही, हांव येयलां तुका गूण करूंक म्हणून. आनी तक्षण ताच्या हाता पांयांक बोळ येता आनी ते उठून उबे रावता मात्र न्ही, त्या कुडांत तेणें धांवतना सकट धांवन येतात. आनी धांवन येतात आनी ते म्हणजे जेजून म्हाका गूण केलें म्हणटा. जेजूचें नांव काडनाका म्हण ताका बेश्टयतात. जेजूचें नांव काडनाका. ना ना जेजून म्हाका गूण केलें, जेजू आयलो ताणें म्हाका आपडलें आनी गूण केलें म्हणून सांगून ताका मागीर बहिश्कार जाता. ताका ताच्या कुटुंबांतावनी ताका जायते सोसूंक मेळटा. ताजे उपरांत जेजू खातीर तें कूट आमी सांडटा, सैऱ्या दैऱ्यांकी पयस करता. आनी जेजू खातीर पयसिल्ल्या त्या ब्रिटनांत वचून थंयसर देवाचें उतर परगट करून जेजूची एक कितें खरें पाटलावदार जावन शिस्त जावन तें जिवन आसा. अनभोग भावबीण, अनभोग जिवंत जेजूच तो अनभोग जाल्या शिवाय आमचो अर्थ कितें व्यर्थ. हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवण्यांत सांगलां न्ही की जेजू जर तर जिवंत जावंक नासलो हांवें म्हज्या भावांनी हांगा दिवची शिकोवन व्यर्थ. तुमी आयकोनचें आनी सत मानचें व्यर्थ, कांय फरक पडना. तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताक भरवोसो आसा, ससण्याच्या जिविताचो आमकां भरवोसो आसा जेजू जिवंत जाल्ल्या वरवीं. देखून हांगा कितें वाचलें न्ही माने तुवें शिस ते इतले संतोष आनी विस्मीत पावले. देखून ह्या जिवंतपणाचो भरवोसो तुका आसा जाल्यार संतोश, हर एक घडी संतोश. आमकां उडास जेजूचो न्ही हेरांचो. हांव आमच्या अंतरलेल्यांचो कोणाचो उडास काडना. उडास आयल्यार एका घडयेक येता आनी वता.
पण जेजूच्या त्या हजारपणांत हर एक घडी म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव पयना राव म्हाका बोळ दितले आसुवें देखून तूं सांपावल म्हणटा न्ही हांव सगळें करूंक शकता मात्र न्ही ताजें इतली ग्रेस काय आसा की कोणा कडेन भीक मागची गरज ना परतून वाचती फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19 देखून जर तर तुमकां जेजू जिवन दिसो अनुभव आनी कितें जावंक ना तुमी भीक मागतात मात रीण घेतात हाजे कडेन ताजे कडेन आतां म्हणटात दाखोवन विचारतात विचारची गरजच नाही का जेजूचो तुमकां खरो अनुभव आसा जाल्यार जेजू क्रिस्त थंय जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां असलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो जायती संपत्ती देखून तूं देखून हांवें ओळखलें म्हणलें न्ही ग्रेस काय तावें सोदलें दंदिरव्या तावें सोदलें ग्रेस काय तावें सोदलें दंदिरव्या तावें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय देखून हांगा आशीश कितें करतात पळया तो जिवंतपणाचो संतोष पळया तो संतोष घेवन ते कितें करतात संगत सत मानूंक ते आनीकय दुबावतले देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें हांगा तुमचे लागीं कांयपणी खावंक आसा तांणी ताका देखून दुबाव पयस करचे खातीर पळया न्ही परत्यान परत्यान खुणा हात दाखयले जाल्यार तांकां आनीक दुबाव मात्र न्ही उतरांनी सांगलें जाल्यार दुबाव आतां जेजू म्हणटा तुमकां आनीक दुबाव देखून तूं कितें तुमचे कडेन कितें आसा जाल्यार हाडा बाजूलें कितें आसा जाल्यार हाडा तांणी ताका इंगल्यार बाजूले मासलेसो एक कुडको दिलो ताणें तो घेवन तांच्या मुखारच केलो पळया न्ही गे परतून आनी एक जेजून ह्या शिसांचो भावार्थ घट करचे खातीर जेजून कितले पटी तांकां कितें म्हणटा दिश्टी पडाचें पडलें आनी हें पुराय हें करचें पडलें न्ही गे मासली बाजून दिली तांकां मासली धरची हांकां मेळना ते सगळी रात रास रास तांकां धरन मेळच्या बरी केली मात्र न्ही हांगा आतां बाजूल्लें खावन दाखयलें जाल्यार तांचो भावार्थ मात न्ही अमावस्याच्या वाटेर येताना जायतें तांकां सांगून तूं गेलो जाल्यार तांकां वळख खाली उंडो मोडटाना तांकां देखून आतां मुखार मुखार पळया आनीकय दुबाव देखून जेजू कितें करता उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो ह्योच त्यो संगती तुमचे सांगात आसल्या तांच्या वूड आसा काडटा प्रवाद्यांनी सांगलेलीं उतरां ह्या जेजून तांकां खुद्द सांगलेलीं उतरां मनशा पुताक धरतले न्ही हाज्या पयलीं ताणें म्हळां न्ही माथ्याव सवांजेल आनी त्या दाळचो पेद्रू म्हणलें तुका घडना जावं म्हणलें न्ही जेजून कितें सांगलें अशें सांग पयल्यान सांगलें मॅथ्यू 16 आनी वर्स 20 की पळय 21 मॅथ्यू 16 21 22 तवळ तावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज पयल्यान सांगलां आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हणून आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो थंय मालगाड्यांक शास्त्र्यांक आनी प्रधान याजकांच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतले म्हण पयल्यान सांगलां आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून पयल्यान सांगलां पूण तेदवा पेद्रू पळय त्या दाळे पात येवना त्या दाळात तो म्हणटा कितें म्हणटा ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मेना जावं सोमया तुका ते केदींच घडचें ना आतां जिवन जाल्या उपरांत तेंच परतान उठे आसा करता शिसांक कितें पयलें सांगलें तें आज जारी जालां खरें जालां तरी ते म्हणी आयकून सतमाना कितें हांवें सांगलें आज संपूर्ण जालां तें तरी आयकून देखून आज बाबायन उतार आयकत आनी पोरण्या तेस्तामेंतांतले केल्ले सकट प्रवाद जेजू तें संपूर्ण जाल्यात गी ना आनी खंयचे संपूर्ण जावंक आहात गी आसात गी खंयचो म्हणी आसा गी कोणाचें जिवंतपण जेजू तें सगळें संपूर्ण जालां दुसरें येणें आतां जातलें येवंक राख तुकाच तूं तयार कर येणें म्हणून तुका येनो आयिल्ल्या बरी ताजें येणें जातलें तुजे निमाण्या घडये तुजो स्वास रावतना ताजें येणें जातलें हांव येतलो रावतलो तुका सांगात दितलो ना खंयसर हांव आसा थंयसर तुका उखलून व्हरतलो म्हळांगी ना तुका व्हरतना म्हाका व्हरिना बी नाका आनी म्हाका व्हरतना तुका व्हरिना तुका सोडून येता कोणाक पयलें व्हरता कोणाक व्हरता पूण म्हाका व्हरतना
तुका म्हणवर ना तो येतलो आनी व्हरतलो ताजे सांगाता ताजें हें नाही जातालें आतां ताजें हें नाही जाताना हाज्या पयलें सांगलें न्ही परचें कशें शिकोण्यान भावान सांगलें न्ही गे हें तुका पळोवंक मेळटलें तुका आंज आयल्यात गे व्हरूंक ह्या तुका भूत आयल्यात गे व्हरूंक म्हणून आयकोन्या परचें कशें शिकोण्यात देव उतार काण दिलां भावान आमी सकट चिंता ताजें हें न्ही तरी आमच्या आबाक ताजें हें पळोवंक मेळ्ळें तूं आब मरतना जेजू येवना ताका व्हरूंक तुमी नाटल्यात हांव नाटलें आमी नाटल्या पूण तूं जेजू आयिल्लो की ना ताका व्हरूंक सपार जाणा हें कळीत ना तुका व्हरूंक की तोच येतालो म्हाका व्हरूंक की तोच येतालो बाबा तुजें मोड व्हरूंक मात कोणी आसतालें तें भियेनाकात तें जेजू व्हरचो ना तें सोडून वतालो ताका जाय तुजो न्ही तुजी कूड मागीर तो आत्मा व्हरतालो आनी त्या आंजां बरी तुका रुपांतर करतालो आंजांची कूड तुका दिवन हांवें सांगलां आत्मीक कूड दिवन विनाशी न्ही अविनाशी कूड तुका म्हाका आमकां दिवन आयकलां न्ही तुमी अविनाशी जावन आमी उरतले मुखार ऐका मोइजेच्या नियमशास्त्रान प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयान कितें बरोवन आसा तें सर्व घडोवन येवंक जाय घडोवन आयलां घडोवन येवंक जाय आसलें तें घडोवन आयलां परतें जेजू कसो उडास करता पळय कितें बरोवन घाल्लें म्हजें तें जारी जालां संपूर्ण जालां आनी उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांच्या मोतीक ताणें उजवाड दिलो परत्यान दुबाव पयस केले जाल्यार एकच वाट पवित्र पुस्तक इतल्यो तांकां दाखले दिवनी रुजवात्यो दिवनी हें तांच्या मुखार खुद्द जिवन जेजू थंयसर येवन तांकां दिसोनी परत्यान तांचो भावार्थ गट करचे एकच वाट कितें म्हणटा देवाचे उतर कितें वाचलें न्ही माने पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांच्या मोतीक ताणें उजवाड दिलो हाज्या पयलीं सांगलां संदेश आयकल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी संदेश कोणा विशयांत जिवंत जेजू विशयांत आज सबार क्रिस्तांव म्हणल्यार भावार्थ आनी कितें आसा पोकळ जाला कित्याक म्हळ्यार जिवंत जेजू विशयांत तांकां आनी संदेश मेळोना जैतेवंत जाल्ल्या महिमेवंत जाल्ल्या संपूर्णपणान सगळं सोडून देवाच्या महिमेंत सगळींच्या राजांत थंय हजाराच्या जेजूचो आनी कितें तांकां जायत्यांक अनुभव जावना देखून तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरावांनी जाला की ना कोणी सत मान्य जाल्यार आवट सत मानल्यार मात्र इन देखून देवाचे उतार आयकता आयकता आमचो भावार्थ वाडटा आनी सरता आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा ताच्या नांवान जिणी बदला पासो आनी पातक्यांच्या बोक्साण्याचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करून सर्व परजांक परगट करूंक जाय देखून तूं हेच खातीर पाताक रडा जिणी बदला सोम्याक तुमी सोमी म्हणून सोमी जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटाने स्विकार करचे आतां सोमी तूं जेजू तुजो सोमी जायचे जाल्यार भाव भयणीनो पाताक घेवन आमी जेजूक आपणावंक जायना हाज्या दुसऱ्या वचपान आमी जुवांचें पयलें पत्र वचप 2:1-5 जेजू तुजो आदार जायचे जेजू तुजी शांती जायचे जेजू तुजें समाधान जायचे जेजू तुजें धैर्य जायचे जेजू तुजें जिवीत जायचे जेजू तुका संपूर्ण तरान तुका एक देण जायचे जाल्यार पाताक घेवन आमी जियेल्यार जेजू तुजो म्हजो आमचो जायना ऐका जेजू आमचो आदार केदाळ तुजो आनी म्हजो आमचो आदार जाता आतां ऐका सारकें म्हज्या ल्हान भुरग्यानो तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां पाताक आदारल्या वेळार आमी कोणाचें जाता आतां सैतान आसलेल्या कडेन जेजू येवन रावताय उडोली सांगला न्ही भावान काळोख आसलेल्या कडेन उजवाड येवन रावताय पूण उजवाड आसल्यार तुजे कडेन काळोख येताय उजवाडाक लागीं आमी उजवाडाचीं भुरगीं म्हणल्यार अर्थ वो उजवाड म्हळ्यार तुजे भितर आसूंक जाय न्ही बायलो उजवाड सुर्याचो उजवाड चंद्राचो उजवाड एका काळार तुमी तुमच्या अपराधा वरी काळोखांत आसल्यात म्हणटा देवाचे उतार मागीर फाटीं हांगासर एफएस घरान पयलें पत्र वचो 2:1-2 तुमच्या अपराधांनी पातका पळय न्ही पाताक आसा तर जेजूचें हजरपण ना भाव भयणीनो खंय खोटेपण आसा अशुद्धपण आसा थंय पवित्रपण रावंक साध्य ना खंय अशांती आसा असमाधान आसा थंय समाधान ना वय की न्ही तुमकां कळटा वय मू अशांती आसा असमाधान आसा थंयसर समाधान आसा गे राग आसा क्रोध आसा द्वेश आसा थंयसर मोग आसा गे सांगा सांगची गरज आसा ना वय मू खंयचे प्रेजेंट राग हगे द्वेश प्रेजेंट मोग
ॲबसेंट. उजवाड प्रेझेंट, ते जाळा काळोख ॲबसेंट. वै की नाही? तुझे ते शांती समाधान प्रेझेंट, ते जाळा अशांती असमाधान. समजायची. देखील तुझे थंय पाताक आसतना तुजे सोय काळोख आसा, ते जाळा उजवाड तुका लागीं येना. तेका एका काळार तुमच्या अपराधानी पातका वरवीं एक काळार तुम्ही मेल्ल्यात. वय मेल्ल्यात म्हळ्यार जिवीत नातलें. जिवांत जेजू जिवीत दिता, आनी जिवांत जेजू तुजे सोय ना जाल्यार तूं मेल्ल्या बरीत. देखून ताणें सांगलें ना संतोष तुज्या तोंडार, ना परजल तुज्या तोंडार, ना शांती तुज्या मनांत, ना मोग तुज्या काळजांत, ना सुसुडाय तुज्या कुडींत. आज बाबा ह्यो काणयो न्ही. जेजूचें आजारपण तुजे सोय आसा जाल्यार ओडोन हांवें जायते दाखले, ते संतोसले. जेजूक पळोवन ते संतोसले. जेजू तुजे सोय आसा जाल्यार ते समाधान घेवन तुजी येताय. कोणी तुजें समाधान पाड करूंक जायना, कित्याक जेजू जावन आसा शांती. हांगा वस्तेर तरी केल्ल्यान कळीत आसा. आयका मुखार. पूण कोणी पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. परतून पळयान गे, तूं काळोखांत आसल्यार उजवाड जावन येता, उजवाड घेवन येता. आमी खंयचे खांदा जेजू मोज्या जिनियेसो उजवाड, जेजू मोज्या काळजासो उजवाड, जेजू मोज्या येसो उजवाड, जेजू मोज्या सो उजवाड. ताचे सारको कोणी ना, ताचे गोमेलसो ना, सदांच म्हजो पातयेनेसो, सदांच म्हजो पातयेने. देखून काळोखांत आसाय तर ये जेजू सरशी परतून तो उजवाड तुका दिता, काळोख धांवडायता. देखून तो आयलो म्हणटाना उजवाड येता, काळोख नपयस करता. देखून जेजू जायचे तुजो आदार. आतां तूं काळोखांत आसाय, जेजूक उजवाड जावन येवंक आपय. तो पातकांत आसाय, जेजू तुजी पुरा पातकां आपल्या रक्तान धुवन काडून तुका नितळ करून पवित्र करूंक तुजे थंय येवन रावंक आपय. तूं कितें बेजारांत आसाय, दैद्यमच्या जेजू तुजे सवी येवन नेंगी जेजूक पळोवन शिस संतोसले. जेजूक पळोवच्या पयलें ते भियेल्ले. वय की न्ही? हर एकाक जेजूक तुज्या हातूंत त्या आनी कोणाचो आदार सोदिनाका. देखून वयर बरयलां जेजू आमचो. एकांतर आसा जेजू म्हजो आदार, जेजू म्हजो दाता, एकलोच जो रसना सर्गा संवसारा, ताका लागीं सरा, ताचो पाटलाव करा, ताका मोग करा, ताका जाणा जाया, ताका लागीं सरा, ताजो पाटलाव करा, ताजो मोग. कोणाडे सोदून वचार नाका, दिसार वचार नाका. मोग मेळचो ना. शांती कोणाय कडेन विसारून वचना नाका, मेळची ना. हांव आज म्हज्या मामा कडेन गेल्यार म्हाका शांती मेळटाली म्हणटा ही मामी पयल्यान जोर जाल्या आसली शांती वखदां काय. आज म्हज्या बाप्पूगेर गेल्यार म्हाका शांती मेळटा म्हणून वचून बाप्पूक मेळनाका. तें बाप्पू पयल्यान ते मावशे कडेन झगडून टेम्परेचर 104 आसा ताका. आज सबारपटी आमी आमची शांती तशी वगडयता भाव भयणीन. बदला वरविंगड जाग्यार वचून जेवच्या पांया तळा बसल्यार वगडायल्ली शांती आपशंत संतोशी फाटी येता, शांती फाटी येता, धैर्य फाटी येता, सकट जिविती फाटी येता. वैगी निंगी पळया आमी सबारपटी आमीच वचून उज्यांत पडटा निंगी. एक इंग्लिशांत एक हें आसा प्रोवर्ब, फ्रॉम द आवन टू द फायर म्हणून. पयलें वयर आसलें मागीर पडटा खंय खंयचें सडवूण, उजो सडवूण की उजार आसलें सडवूण, उजो सडवूण. म्हळ्यार तशेंच आमी कोणाच्या हातान पडल्या तशेंच उज्यांत पडल्या बरी. देखून आतां मुखार एका तूं बाताक आदारता जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां एकलो सोमी आसा. तोच नित्यवन जेजू क्रिस्त, तोच आमची पातकां पुसून काडटा. एकलो आसा तो, तोच एकलो आसा. तुजी म्हजी आमची पातकां पुसून काडचो न्ही. हाजे कडेन कुमसार जाल्यार ताजे कडेन कुमसार जाल्यार म्हजी पातकां पुसून वतात ना. तुजी म्हजी आमची पातकां कोण पुसून काडटा? जेजू पुसून काडटा. तोच आमची पातकां पुसून काडटा. ती बली आमची मात्र न्हय, बगार अख्ख्या संवसाराची पातकां. हाजे विशयान कितली देवाच्या उतर खाण दिलां तुमकां. एब्राहिम बल्या पत्रांत वचवर 10 आनी वळ 12 आयका. क्रिस्तान केल्या कस बलिदाना वरी तुजी मात्र सगळ्या मनशा कडेन सर काळाच्या सर मनशाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर म्हणून म्हणटा न्ही देवाच्या उतर. आयका
Hebrews chapter 10 verse 12. पूण क्रिस्तान क्रिस्तान सर्व काळांच्या सर्व काळांच्या सर्वांच्या सगळ्यांच्या पातकां पातकां खातीर एकच बलिदान एकच भेटले बलिदान भेटयलें. आणि तो आता देवाच्या उजवेशी बसला. पळयांनी कोणी तुजी म्हणजे आमची पातकां बघची ना काल तुजी म्हणजे आमची पातकां बघसा जाल्यार जेजू मुखार वचून तुमची पातकां रडा वळखून घेया. जोहांचें पत्र वचपा 1 वेळ 8 आनी 9 ताजे मुखार तुमची पातकां तुमी वळखल्यार नितीवंत आनी ते बरें लां थंय कितें जाता ऐका. 1 John chapter 1 verse 8 and 9. आमचे ते पातक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हूण जाले. पूण आमची पातकां आमची पातकां आमी जेजू मुखार वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून पळयांनी आमची पातकां बक्षिता आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो. देखून हांगाय तुजी म्हणजे आमची पातकां बक्षूंची एक आसा बली भेटोवन कितें म्हटलें तें तस्सो तो सोमी पातकां बक्षिता तो ती बली आमची मात्र न्हय बगर अख्ख्या संवसाराची पातकां सगळ्यांची ताचे सगळीं आयल्यार एकल्याची बसल्यार तेजे बक्षीत आमची दिनाकात. कोणी ताजे सशी येवन वळखनातल्यांची पातकां बक्षीत आमची दिनाकात. कोण आपली पातकां वळखून जेजू सशी येता आनी म्हज्या पातकां खातीर तुवें रगत वरलां आनी सांगलें म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें. तुवें रेखल्यान येजूचें रेखल्यान वळखाचें देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती सर मनशाकुळाचें पाप काडटा ती ताज्यो सशी आयिल्ल्यांक कोणाकच ताका वळखल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक हाज्या पयलीं सांगलां हांवें तुमकां ताका स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक ताणें कितें केलां जोस वंजला वसवर 1 वेळ 12 देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क ताणें जोड दिला म्हणटा देवाचें उतर. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 verse 12. पूण आपणाक स्वीकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतेल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ताजेर विश्वास दवरा ताका सत माना ताजे सशीन धांवन येया ताजे मुखार सरपडा तिंबेरपणां तुमच्या पातकांच्या बक्षांनी ताजे लागीं मागा आनी तुमची जिणी बदला. देखून पाटी आतां आनी वास जर आमी देवाचे उपादेश पाळटा तर हे वरवीं आमी ताका वळखता म्हणून दृढ सांगेत. देखून पातकां विने जिवचें म्हळ्यार कितें देवाचें उपादेश पाळचें देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवचें. देखून देवाचे उपादेश आमी पाळटा म्हळ्यार जर आमी देवाचे उपादेश पाळटा तर हे वरवीं आमी ताका वळखता म्हणून दृढ सांगेत. नाही देवा सामको मोग आसा देवाक आमी वळखता म्हणल्यार असो भायलो गुर्त जावन आसा ताजे उतार आमी स्विकार करता ताजे उपादेश आमी पाळटा कितें ताका मानता तें आमी करता. आतां तुमी तुमच्या आवयचो बापायचो मोग करतात म्हणल्यार असो भायलो संकेत कितें तांकां विरोध वतात गी ताजे विरोध उपराडटात गी तांकां कितें मानता ते कितें सांगतात वय गी न्ही हांगाय तशेंच आमी ताजे उपादेश पाळिल्ल्या वरवीं मात्र न्ही ताका कितें मानता तेंच आमी केल्ल्या वरवीं ताजे उपादेश आमी पाळटा म्हणून सांगता मात्र न्ही त्या वेळार आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमी दाखोवन दिता. कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हूण सांगून ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार तो एक फटकिरो. देखून आमी सामको दाखोवन दिता आमी देवाचीं भुरगीं सैतानाचीं भुरगीं म्हणून. देखून हांगा वचत त्या वेळार आमी केदार सांगचें हांगा 3 संगती तुमकां सारक्यो समजतात देव सर आनी तूं आनी तूं कोण म्हणून तुका समजतना तूं देव आसो की देव सर आसो म्हणल्यार तुका समजता वस्ते तरेन तूं देव आसो भुरगो गी देव सर आसो भुरगो गी म्हणलें बरें समजता देवाच्या उतरा मुखांतर. मागीर तुका कोण आसो जायची म्हणली वाट तुका हांगा उक्ती जाता तूं देव आसो जायची की आदी आमी कोणाचीं जावन आशिल्लें सांगून बी येतात सैतानाची पिळगी तुमी म्हणून जेजू तूं म्हणटा की ना तुमकां म्हणून तेजू देवांक म्हणलें. पातकांत आसतना आमी सैतानाची ती पिळगी संवसाराची जावन जेतना आमी सैतानाची पिळगी काळोखाची कामां करतना आमी सैतानाची पिळगी कितें देवाक मानवना तें आदारतना आमी सैतानाची पिळगी देवाच्या उतरां विरोध कितें आमी करता तें सक्कड देवाक मानवना देखून आमी सैतानाची पिळगी जाता. पूण आतां आमी थंयतान उजवाडाक आयल्या देवा कितें मानता तेंच करूंक आमी कशी व्हरता तर आमी देवाची
आता देवाच्या भुरग्यामध्ये आणि सैतानाच्या भुरग्यामध्ये फरक कितें जो जाकोबाच्या पत्रांत 4 आणि 4 सांगता का कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सतमानचें चड गरजेचें. जेम्स चॅप्टर 4:4 देवाची भुरगीं कोण देवसाराची भुरगीं कोण ऐका. अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे. कोण संवसाराचो इश्ट कोण संवसाराक लाभदाला आशेला ती देवाची भुरगीं न्हय जातात. ती देवसाराची भुरगीं म्हणटा. त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. देवाचो विरोधी जाता म्हळ्यार देवाची भुरगीं जावन जिवंक साध्य ना भाव म्हयने संवसाराचो इश्ट जाल्यार. संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानुना सक्कड करतात म्हणून हांव करूंक गेल्यार आमी देवाचे विरोधी जाता म्हणून देवाचे उतार सांगता. पण बदलाक देवा कितें मानता तें आमी करता जाल्यार संवसारांत आमी आसा जेजून म्हणान न्ही ते संवसारांत आसात वय पूण ते संवसाराचे कित्याक म्हळें जेजून आपल्या शिसां खातीर जो संवसाराला 17:15 कित्याक म्हळें ते संवसारांत आसात वय पूण संवसाराचे न्हय म्हणटात जेजू कित्याक म्हणटा ऐका. संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागीना. संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागीना पूण तांकां वायटातावन राख म्हणून हांव मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. पळया न्ही जेजून केलां आपल्या शिसांक देखून संवसारा पाठ कर न्ही जेजूचो पाटलाव करूंक तांकां विंचून काडलें आनी आपयल्लें. देखून आमी म्हणटा पाठ कर संवसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पयस लागीं देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक. देखून संवसाराक पळोवन संवसाराची इश्टागात जोडून आमी देवातान पयस सरचें गी. ह्या संवसाराक पयस दवरून संवसाराची इश्टगात पयस दवरून देवाक लागीं सरचें गरजेचें. ताका देवाक लागीं सरूंक आमकां वाटूंक ते जाल्यार जेजू थंय आमच्या भावार्था वरवीं ताच्या जिवंतपणांत आमचो भावार्थ मात्र न्ही ताच्या जिवंतपणांत आमी भागीदार जाता. मुखार ऐका 5वी वळ. पूण जो कोण उतराक पाळो दिता ताचे तें देवाचो मोग निजायकी संपूर्णतेक पावला. हाचे वरवीं आमी देवा सवे जियेता म्हणून आमकां खात्री मेळटा. हें गरजेचें. हर एक घडी आमी कोणा सवें जियेता. सांपाल म्हणटा न्ही हांव जियेता सोम्या सवें मरता जेजू जियेल्यार मेल्यार हांव सोम्या सोदतू. देखून आतां आमी देवा सवें जियेता म्हणल्यार एक चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसाची. आमी संवसारांत आसा वय पूण देवाक वळखल्या भुरग्यां सवें ह्या एकवटांत ह्या मोगांत ह्या उजवाडांत ह्या शांतींत ह्या समाधानी ह्या नितींत ह्या सतांत ह्या जिवितांत देवाक मानवोवच्या ह्या परिसरांत आमी आसा तर त्या दाळ म्हणीत आमी कशें अब्राम विंगड जालो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. आयच्या पयल्या वाचपांत आयकुया अपोस्तलांची कृत्यां 3:13-19 Acts chapter 3:13-19. अब्राहमाच्या इसाकाच्या आणि जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो. पण आता त्या काळात धर्म आसले गे. अब्राम इजाक जाकोबाच्या काळात धर्म आसले गे. कुळयो काल तांच्यो कुळयो मात्र आसले वय मू जावं पुरो दुसऱ्यो जातीचे आनी पुरो आसले पूण धर्म म्हणलो आसलो गे. पूण सरस्पराक वळखोवच्या सरस्पराक विधेय जावन जिवच्या खातीर पळयांनी कसो अब्राम विंगड जाता. अब्राम जावन दी अब्रामा उपरांत कशें अब्रामान कितें पाळलें आपल्या पुता इजाकाक पाळूंक तो वाट दाखयता. उडयली भावान शिकोवन दिता तुमी आयकलें न्ही गे. आमी मात्र न्ही आमच्या तावन आमच्या मुखल्या आवडलो भावा रिक्सानान न्ही आमी अर्गां दिवची मात्र शिकल्या मात्र न्ही आमच्या मुखल्या पिळगींनी जावं पुरो आमच्या पुर्वजांनी दिवंक न्ही त्या सांगांनी येवन बेसांव मागून तो आसलें जावं पुरो न्ही. पूण आमकां आज उपकार बावडचें एक विधान अर्गां दिवंक एक वाटूक ते जालें वय मू आमच्या भुरग्यांनी तशेंच मुखार सरून वसाचें म्हणलें एक आमकां आसा की ना. ह्या मुखल्या संततींनी तशेंच म्हणल्यार सर उपकारान ते देवाक अर्गां दिवन देवाक विश्वास रावन देवाचो आदार आशिर्वाद करपा जोडीचे वय की न्ही. अशें समजालें गे ना. हांगा अब्रामा कितें समजालें तो विंगड जालो संवसारांत आपल्या कुटुंबांत आपल्या न्ही आमी वाचला न्ही उत्पत्ती ग्रंथा 12:1-3 ऐका. गोत्रांत कुळयांत दायजांत आपल्या कुटुंबांत आवयतावन बापायतावन ऐका. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्र्या मदलो पळया न्ही सरस्पराच्या एकवटान रावचे खातीर ताच्या सावळेंत जिवचे खातीर
ताच्या हजारपणा काल आमी हर एक घडी आसच्या खातीर देशांतलो देखून आमी देशाक चिटकोवन रावल्या जायना. आमकां देशा प्रेम आसा, त्या खातीर आमी पुरो आदारचे. आमी आदारलेल्या बऱ्यापणा वरी देश बरो जाता की ना, समाज बरी जाता की ना. आमी बरें आदारल्यार लोक बरो जाता वय म्हूण परिसर आतां बरो जाता की ना. आतां हांगासो परिसर पळया, आमी बरें आदारता वय म्हूण तेंत तुका कांय पडून आसा. तुज्या घरा भोंवतणी कस्ताळ पडलां, प्लास्टीक पडलां, हें पडलां तें पडलां, तुका कांय पडून वचना. कित्याक तूं बरो ना देखून तुजो परिसर बरो ना. हांव केदाळ सांगता, कोणाच्या घरा भेट दिल्यार तुमी कितले नितळ आसा तुमचें घर पळयल्या कळटा, घरा भोंवतणी पळयल्या कळटा. कितलो कचरो भितर आसा आमचे थंय, आनी तितलोच आमच्या घरा भितर आसता, भोंवतणी आसता. साबार जाणांक कळीत ना. देखून आज आमी नितळ जाल्यार ताजो परिणाम परिसर कळटा. देखून हांगा आब्रामाक देव कितें म्हणटा, तुजो देश सांड, तुझ्या दाईच्या गोत्र्या मदलो. तूं दायजी आनी गोत्री म्हणून, तुजी इश्ट म्हणून, सैरे म्हणून तांचे सांगता ते बरे संवसाराचे जावन बरे गम्माता मारन आसात. जावं पळय तूं उजवाडांत आसा वय, पूण तुजो इल्लो उजवाड काडून तितल्या जाणां मुखार तुवें कांय करूं जायना. ताळल्यांचे जैत व्हरून कश्ट बदलाक तांचे कश्ट काडून ते तुजे सयशें येयल्या वेळार तुजो उजवाड काडून त्या एक एकल्याक तुवें उजवाडा काडी येत. तुजो इल्लो उजवाड काडून ते काळोखांत आसले गेले तर तुजो उजवाड फुक्क करून फुंकूकात. तुजी गेल्ली पेटयली वात गेली. तुवें काळोखांत हांवें काळोखांत, तुवें घट्ट धर हांवें घट्ट धरता, तूं एक पॅक मार हांवें एक पॅक मारता, तुवें इल्लें पॅक काडलें हांवें एक पॅक काडलें येता. पुरो सुरू जाता मागीर. म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार. कित्याक देश सांड म्हणलो आब्रामाक, आणि तुझ्या बापयच्या घरांतलो भायर सर. बापायक जावन भायर कितें म्हळ्यार बापाय कोणाचो हें करतलो, ताजो बापाय कोण तेरा कितें करतलो, 14 देवांची पुजा करतलो. तेरा देखून ह्या 12व्या वस्वानांत पळया न्ही हाका आब्रामाक देव विंगड करता. कित्याक 13 14 आनी येवंक बसला. तुमी आसतात. आब्रामाचो बापाय कितें मुर्ती पुजा करतलो. देखून तूं देशांतून पयस सर, मुर्ती पुजा करच्या मनशांतून पयस सर. आणि तुझ्या बापयच्या घरांतलो भायर सर. आतां आमकां मुर्ती पुजा तशें न्ही, आमकां जेजू एकवटांतल्यान पयस सर. कोण जेजूक सत मान्य आतां तुमकां दाखलो दिलो न्ही, नांव हार्दिक तो कोरियोग्राफर क्रिस्तांवचो, पूण ताच्या हातार सक्कर देवाचे पोरे टॅटू घालून आसा. ताका सांगता म्हजो आतां हांव डान्सर म्हणून तोय डान्सर म्हणून दोगांय की आमकां इश्टाघात जाता गी. ताका विंगड जावंक आसा. देशांतून विंगड जा, बापायतान विंगड जा. आनी कोण गोत्रातावन दैज्यांतावन आनी कोण तुझ्या बापयच्या घरांतलो भायर सर. बापायच्या घरांतलो भायर सर. आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वचू. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजायतलो. तुजे तावन पर्जा उपजायची. आमच्या हर एकल्यान देखून वडोल सांगलें तुमकां. पेद्रूक दिश्टी पडलो, पेद्रून हेरांक सांगलें. हेमोसाच्या वर्सा आनी दोगांक दिश्टी पडलो, तांणी वचून परतून सांगलें. मरी मगदलेनाक दिश्टी पडलो, तिणें वचून सांगलें. एकल्या तावन आनी एकल्या तावन उपजायचे पर्जा. जिवंतपणाच्या जेजू ते आमचो एकवट वाडा जाय आनी सडा जाय. उजवाडाच्या ह्या जिवितांत आमी मात्र आसल्या पुरो हेरांक की आमी आमचो उजवाड काडून घेवन त्या उजवाडाच्या जिविताक तांकां हाडी जाय. न्ही हांव सांगता ये पटी सायबा, हांव तुज्या इतल्या कार्यांक येवन तूं परत सुदारता, तूं ये पटी म्हज्या कार्याक ये म्हणून आपयला तुमी येनात उकोल लाड न्ही. आमी संतोशान वेता, खुशेन वेता, बऱ्या मनान वेता. तितलेंच बऱ्या मनान एक पटी येवन पळय, साकोन पळय, बरें लागीना साकोन पळय म्हणून. उरलें बरें साकोंक दितात तुमी. इल्लेशें पिवन पळय, इल्लेशें खावन पळय, इल्लेशें साकोन पळय, बरें सांगतात मागीर बरें देंवता. इल्लें साकोंक हाडा न्ही गे, हाडूंक आसा. आमकां मेळिल्लें पूर्ण दवरूंक न्ही. वास मुखार. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. हय पाटी आयच्या पयल्या वाचपाक. आब्राम आसा थंय, इजाक आसा. अब्राहमाच्या, इजाकाच्या आणि जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो. पळयान देव चिंता कितें म्हणटा. अब्रामातावन, इजाकातावन, जाकोबातावन, त्या संततीतावन
पोरं उडत लागले न्ही सगळें संपूर्ण जाला कोणा ते तरी महिमेवंत केला कोणाक न्ही आपल्या कुळयांक न्ही आपल्या जातींक न्ही आपल्या संस्थ्यांक देखून आज हरयेपुटी हांव नियाळ करता करता न्ही येता मतींत आमी महिमेवंत करीचे ताका आमी महिमा दिचे बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा आमकां आमी खालतें करीचे एक चोर सहित महिमा आमी आपणावन जो पोरा जायचे महिमा ताका आमी ताका महिमेवंत केल्यार आब्रामान केल्ल्या बरी इसाकान केल्ल्या बरी जाकोबान केल्ल्या बरी तो आमकां ताच्या महिमेंत बगीदार करतलो तुम्ही ताका पाराधीन केलो आनी पिलाता हुजीर ताका तुमी नाकारलो पिलातान ताका सोडचो म्हणून निश्चित केल्ल्या वेळार बागेवंत आनी नित्यवंत जावन आसलेल्या ताका तुमी नाकारलो आतां हांगा पळया आतां कोण उलयता हांगा पेद्रू वय मू वन भोग ताका खंय मेळ्ळो जेजून कितें तांकां जिवंत जावन तांकां सांगिल्लें आतां सत मानलेल्या उपरांत पेद्रू कशें तेंच धैर्य काडून घेवन पळय हांगा सांगता ह्या याजकांक श्रेश्ठ याजकांक तांकां दगदितेल्यांक कितल्या धैर्यान पळया बावार्थान सांगता त्या उपरांत ताचो बावार्थ दंडोळ्ळो गी ना न्ही निमाणो श्वास पर्यंत दंडोळ्ळो गी ना न्ही त्या बावार्थाक साक्ष जावन कशें उलयता पळया मुखार आयका एक खुनीगाराक तुमकां सोन दी जाय म्हणून तुमी मागले आनी जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो हाका आमीच साक्ष जिवंतपणाक साक्ष पेद्रू धरले शिस्त धरले तांणी सत मानूंक धरल्या घडये तावन कोणाक साक्ष जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष न्ही जल्मल्ल्या बेतलेमान जल्मल्ल्या जेजू साक्ष ह्या कुर्सार काडल्या पूण हें पुराय जावन तो महिमेवंत जाला तो जिवंत जाला तो जैतेवंत जाला तो सर्गा सोडून गेला म्हणल्यार ते जेजूक साक्ष जायची भाव भयणी तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी देखून सो धैर्यान उलयता ताणें जेजूच्या नांवाचेर भावार्थ दवरलेले वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात त्या मनशाक बोळ मेळ्ळें पळया न्ही परतून एक कितें म्हणटा घडीत दाखलो दिवन तो उलयता ताणें भावार्थ जेजूचेर जिवंत जेजूचेर दवरलो देखून पेद्रून न्ही आनी सुवान कितें म्हळें रुपे बंगार आमचे कडेन ना पूण सोम्या जेजूच्या नांवान आमी सांगता उठ आनी जिवंत जेजूच्या नांवान तो उठलो देखून साक्ष आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण भलायकी पाटी मेळ्ळी भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर तुवें भावार्थ दवरल्यार तुका भलायकी संपूर्ण तरा पाटी मेळटा आसा बारपटी आमचो भावार्थ 50-50 डॉक्टरांचेर 50 वखदांचेर इल्लोसो मागीर इल्लोसो न्ही मागण्याक येयल्यार ना म्हाका धाकटे नाका वखदां नाका मेल्यार जेजू उरल्यार जेजू वय मू संपूर्ण तना तुमी जेजूच्या हातान घाला जेजू बरो करता की ना कितलीं घडीतनात पूण आमचो अर्दो जाल्यार आमकां जायना आमचो भावार्थाची परिक्षा जाता संपूर्ण आज मेल्यार जेजू फाल्यां मेल्यार मरूंक आसा की ना जेजूक वळखनासतना मेल्यार कितें जेजूक वळखोन जेजू सांगता सरकार आसचें बरें की जेजूक वळखनासतना मरोन हें कोणाक आसचें बरें आज या फाल्यां ती डेट नाका 60 वर्सां या 100 वर्सां ती गरज न्ही पूण तुज्या स्थिती गातीन खंयच्या तूं आसाय तें गरजेचें सोम्या ती मरणाची घडी आसतना म्हाका कुरपेंत आसूंक जाय समाधानांत आसूं शांतीत आसूंक जाय उजवाडांत आसूंक जाय तुज्या एकवटांत तुज्या मोगांत आसूंक जाय हें गरजेचें हें सुखान अशें पाता खातान म्हाका हें भाग सुखान अशें म्हाका जिवंक कृपा दी म्हणून मागा केदाळ कितें म्हणलें सवाल नाका कितलीं वर्सां जियेचें म्हणलें सवाल नाका तें ताका सोडा कित्याक 1 मिनीट आमी चड जियेना 1 मिनीट पयलीं आमी तुजे आनी म्हजे आमचे दीस बरोवन दवरल्यात की ना डाक्टरांनी न्ही भियेनाकात एपटी डाक्टरान कितें केलें खंय आनी एका स्त्रीन जीव काडलो म्हणटना तिका हें जाली कितें जाली पाशी जाली कितल्या वर्सांची पाशी जाली 25 वर्सांची पाशी जाली ताच्या पयलें तिका पिडा आसली डाक्टरान कितें म्हणलें तूं 6 म्हयने मात्र वाचताय म्हणून सांगिल्लें तिका 6 म्हयने मात्र वाचता म्हणटना तिणें देदस्पर जावन आनी एकल्या वर्सान जिशी मारले म्हणून कोर्टीन तिका सजा दिली कितल्या वर्सांची सजा 25 वर्सां तिच्या हांव कितल्या वर्सान दिलें कोर्टीन डाक्टरान दिल्ले 6 म्हयने जड्जान दिल्लें तिका हांवक देखून तुमच्या हांवक सडा जाल्यार अशें करा जड्जांनी तुमकां 25 वर्सां दिल्या री डाक्टरान 6 म्हयने दिल्या री कोणें बरोवन गेला किर्तन 130 आनी 9 वर्ड 16 कितें म्हणटा
तुझे म्हजे आमचे दीस सर्वांचे दीस वाचून काढू की आकारावीण असलेल्या म्हाका आ. तुझ्या दोळ्यांनी देखलो देखलो सगळे म्हजे दीस सगळे म्हजे दीस तुझ्या पुस्तकान बरोवन असले सगळे दीस बरोवन असले तांचो आरंभ जावच्या आदींच ते निर्धारीत केल्ले पळय न्ही सगळे निर्धारीत आसात देखून मरणा विशयांत कितले वर्सां वाचता कितले दीस उरल्यात म्हणलें चिंता नाका बाबून तुका आनी म्हाका आमकां तें चिंतचें कोण संवसाराक लाभ जाल्यान ती कोण जिवंतपणांत बरोसो दोन जियेतात तांकां हें लेख येना आतां निमाणें वाचून काड 17-19 तरी भावानो जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां म्हूण हांव जाणा पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हणून समेस्त प्रवाद्या मुखांत आदींच सांगून दिलां आमी साबार पातकां केली नेनारपणान आमी तसलें जिवीत जियेल्या नेनारपणान पूण आतां देवाच्या उतरा वरवीं स्वता हे मिस्तरी गूट आमकां कळीत जाल्ल्या घडयेतावन आज पळयान गे खंयसर हाण पावयला आमकां कृपेच्या सिंहासनाक देखून निमाणे तुमी तर देवा तें पाटी परता तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिणी बदला इतलेंच फाटलें तो लेखाक धरिना बरी मगदलेची पातकान धरलें गी कोणी तुका गुन्यांवकान केली ना दोनिया हांवें तुका गुन्यांवकान करिना वस समाधान त्या दिसावन मरी मगदलेन कितें जाली ताच्या मोगाची जाली वय मू वय की न्ही आज तुका देव तुजें जशें येता जाल्यार तुज्या फाटल्या जिविताक तो गुन्यांवकार करिना तुका स्विकार करता पूण जेजू वळख खाल्ल्या घडये जेजू एकवटांत राव ताच्या मोगान जे ताच्या उजवाडान चल मात्र न्ही जिवंत जेजू ते तसो जिवंतपण असो भरोसो दवन जिवंक कृपा माग हिसू कृपा देव तुका म्हाका आमकां जिवंत जेजू तें भरोसो दवन जियेतेल्यांक देव दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.